फॉर्मेलिनाचो प्रस्न हाताळपाच्या विशया वयल्यान आम आदमी पार्टी आनी गोंयचो आवाज संघटनेन सरकाराचेर टिका केल्या. पळयात पुराय बातमी. फॉर्मेलिनाचो प्रस्न तांकां अजुनय सोडोवपाक जालो ना. फॉर्मेलीन घातिल्लें नुस्तें अजुनय येत आसा. नुस्तें खावपा खातीर लोकां मदीं विस्वास निर्माण करपाकय सरकाराक अपेस आयला अशें आपाचो निमंत्रक एल्वीस गोम्स म्हणटा. तुमचे कडेन फॉर्मलीन सुद्दां एक इशू हो सॉल्व जायना. जुलय पासून आज पर्यंत फॉर्मलीन जशें लावन फीश येता तशी येताच. पब्लिकाची कॉन्फिडन्स जी गेली नुस्त्याचेर, ती तुमी परती रिबिल्ड करूंक शकोंक ना. तर डे टू डे लायफ आम आदमीचें जें आसा, ताचेर तुमी कांयच स्टेप्स घेवंक शकना आनी फक्त इंडस्ट्रियल लॉबी जी आसा, तांचे खातीरच तुमी जगता अशें आमकां दिसून येता. सदाची नुस्तें कडी जेवपाक गोंयकारांक भिरांत दिसता अशें गोंयचो आवाज म्हणटा. नुस्तेकार फायद्या खातीर राजकीय नेत्यांक हाती कडेन धरून नुस्त्यांत फॉर्मेलीन घालीत आसा. फॉर्मेलिनाच्या प्रस्नार ज्या अधिकाऱ्यान उजवाड घालो, तिका सतावप बरोबर न्हय. तिची सतावणूक कित्या खातीर जाता, हाची चवकशी जावची अशेंय तांणी मागला. प्रामाणीकपणान काम करपी अधिकाऱ्यांचेर अन्याय जायत जाल्यार ते वगी रावचे नात अशेंय तांचें म्हणणें. की सगल्या कडेन ऑलमोस्ट 2 म्हयन्या वयर जाले, एफडीएक लागून बोवाळ पडला. आमचें जें स्टेपल डायट आसा, आमची फीश करी रायस, तें आमकां आयज घेवपाक इतकी भिरांत दिसता की हे प्रॉफिटाक लागून हे फीश ट्रेडर पळय आसा, in connivance with politician formalin घालून विकता. एक ऑनस्ट ऑफिसर तांचे मदीं, मिसीस इवा फर्नांडीस, FDA officer, she is the officer who exposed this dreaded and dangerous conspiracy की नुस्तें अशें कितलीं वर्सां जालीं येता फॉर्मलीन लावन आनी आमच्या जेवणान, आमच्या घरांनी हें भितर सरलां कितलीं वर्सां जालीं आनी it is dangerous because of that we get cancer. आनी त्या ऑफिसरीक आयज हॅरेसमेंट करता सरकार. वेदर ही वयर सावन ऑर्डर आयल्या काय तिजी इमिजिएट डायरेक्टर हॅरेसमेंट करता, तें आमकां चवकशी करपाक आमी डिमांड करता. We are seeing governance has already failed in Goa. It is free for all. सगळेच चोरपाक लागल्यात आसा तितके पावरान. So we decided that we will take up the cause of this honest officer, Mrs. Eva Fernandes, and also to assure तिच्या भाशेन खूब जाण ऑनस्ट ऑफिसर आसात सगळ्या डिपार्टमेंटांनी, तांकांय सांगपाक, we will stand by y'all, come what may. Minister चोर जावं, सगळे चोर जावं, but we will not allow y'all to suffer at the hands of these corrupt politicians. पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख आनी श्यामचारी.